मोगाच्या भाव भयणींनो, शुभ वर्तमानांत जेजून आमकां आमचें जिवीत कशे तरेन खुशालकायेन आमकां सारूंक येता ताचेर उजवाड घातला. कोण एकल्याक फाल्यांचो हुस्को आसा. आवय बापूय भुरग्यांच्या फुडारा खातीर कितें करिनात. तांकां बरें शिक्षण मेळोवंक खूब खूब कोत्तात. तशेंच तरणाटे जायत सगळे हुस्के आसात फाल्यांचो. जेजू आमकां सांगता तर अशें तुमी जिवीत चालल्यात, तुमचें जिवीत केन्नाच तुमकां खुशाल मेळचें ना. फकत तुमी चिंतल्यात फाल्यांचें आनी फाल्यांचें आनी फाल्यांचें. जेजून खूब उदाहरणां गेल्ल्यात. पळयात म्हणटा वातावरणांत देव ताका सांबाळटा. ते खोस करिनात, ते सांबाळटा. पावस, उदक, सूर्य, किरण सगळें ताका दिता. आमी देवाचें चड मोलादीक तर आमकां सांबाळटलो. कित्याक आमी ताची भुरगीं, आपुरबाची भुरगीं. ताणें आमकां रोस दिल्यात आनी तो सांबाळटलोच. तर आमी कितें करूंक जाय? आमकां 3 वस्तू जेजू सांगता. पयली म्हणजे देवाचेर विस्वास दवरून आमी जिवीत सारूंक जाय. दुसरें म्हणजे ताचें राज दिसभर परगटूंक आमी वावरूंक जाय. आनी तिसरें म्हणजे देवाक आमच्या जिवितांत पयलो जागो दिवंक जाय. तर आमी हे 3 वस्तू केल्यार जे आमकां जाय दिसपटो रास ते सदांच आमकां दितलो. आनी फाल्यांचे म्हणजे हुस्के पयस जातलेत. तर आज ती 3 गिरेस्त आमकां देवान दिवंक हे मिसा बलिदान वावरतान आमी देवा लागीं मागुया.